कोणेनूच आमकां सोत आनी जिवी वाड दाखोवंक ना. सगलें आमचें जिवीत पातकान बुडोनूच आसलें. मोगळ्या बाबडांनो, फाटल्या कार्यावळीन आमी 8 गजाली पळयल्ल्यो आसल्यो आनी त्यो 8 गजाली आमच्या जिविता पासत खूब म्हत्वाच्यो अश्यो जावन आसात. देवाची येवजण ही मनशाच्या येवजणे सारकी न्हय. जें कितें देवान केलें तें उत्तम आनी बरेंच केल्लें आसा. पोरण्या करांत निमाण्या पुस्तकांत म्हणजे मालाकीच्या पुस्तकांत पयल्या आविसरांत 2 आनी 3 वळीन जर आमी पळयलें तर आमकां त्या सुवातेचेर अशें वाचूंक मेळटा आनी देव त्या सुवातेचेर अशें म्हणटा, यहोवा देव अशें म्हणटा तें आतां आमी वाचुया. हांवें तुजेर मोग केलो, पूण तुमी विचारतात तुवें खंयचे बाबतींत आमचेर मोग केलो? देवान म्हटलें, एसाव जाकोबाचो भाव नासलो, तरी हांवें जाकोबाचेर मोग केलो, एसावाचो द्वेस केलो. ताचें सगळें रानांतल्या वल्यांक दिलें. हें ताणें केन्ना पर्यंत करूंक नासलें? तर ते दोगूय भाव जो पर्यंत जिवन आसले तेन्ना. आनी तांचे वरवीं 2 राष्ट्रां उत्पन्न जालीं. सुमार 2000 वर्सां उपरांत हें सगळें समजून आयलें. एक विद्यार्थ्यान डॉ. ग्रिफिथ थॉमस हाका विचारलें की देवान एसावाक कित्याक नाकारलो? डॉ. थॉमस हाणें जबाब दिलो, म्हाका सुद्दां हीच अडचण अशी दिसता की देवान जाकोबाचो कित्याक मोग केलो. हीच एक व्हड अडचण जावन आसा. तर देवान एसावाक कित्याक मानून घेतलो ना? तो ताणें देवाक नाकारलो. तो गर्विश्ट जावन आसलो. ताका देवा शिवाय संवसारांत जियोंक जाय आसलें. ताणें देवाक फाट केल्ली आसली आनी ह्याच कारणाक लागून देवान ताचो द्वेस केल्लो आसलो. आनी जाकोबाचो ताणें मोग केलो. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तें हेंच की देवान आपणाची निवड केली आनी ती आपणाचे खोशेन. देव ज्या कोणाक विचून काडटा तें फकत ताच्या येवजणे पासत. तो तुमचे येवजणे पासत कांयच करिना. देवाचीच येवजण पूर्ण जावचे पासत आयज तो आमकांय विचून काडटा. जर आमी आमची येवजण केली तर ती देवाच्या मुखार कित्याकूच उपकार ना. कारण देवाची येवजण व्हड जावन आसा, मनशाची येवजण पोलकी. आमी सदां देवाचे खुशे प्रमाणे आनी येवजणे प्रमाणे जियोंक जाय. जेन्ना देव तुमकां विचून काडटा तेन्ना ताजी कितें ना कितें तरी येवजण आसता आनी ती आमच्या जिवितांत पूर्ण जावंक पावता. देवान आपणाच्यो सगळ्यो भासावण्यो पूर्ण केल्ल्यो आसात आनी उरल्यात त्योय सगळ्यो तो पूर्ण करचो आसा. आब्रामाक आनी ताच्या वंशावळीक दिल्ल्या भासावणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक ताणें आशिर्वाद दिलो. सगळ्या मनशा कुळाक ताणें आशिर्वादीत अशें केलें. मनशाक तारणाचें देर ताणें उक्तें केलें. आयज देवाची कृपा आमच्या थंय आसा. देवाचें थारण आमच्या मुखार आयलोलें आसा. आमी आयज ताका मानून घेवंक जाय. हो ताचो मोग जावन आसा. आमकां ताणें विचून काडलें. तें खंयच्या मनशाच्या वरवीं न्हय, तर पवित्र रोगता वरवीं आनी तेंय ताच्या
पुताच्या रोगता उरवीं ताणें आमकां वेंचून काडले. तर आतां आमी पळोवया इस्रायल राष्ट्रा संबंदी. मोगाळ भावपणान, जर आयज आमी पळयलें तर मनीस देवाच्या विरुद्ध चलत आसा. देवाक जाय लोकांनी ताजे खुशे प्रमाणे चल्लेले. जायते आमच्या देशाचे कारभारी जे आसात ताणें आपणाचो कारभार सारको चलोवंक ना आनी ताकाच लागून आयज जायत्या लोकांचे जीव गेल्ले आसात. तरी पूण लोक असल्याच लोकांक विचून काडटात. लक्षांत घेयसारकी ही गजाल जावन आसा. आमी लोकांचें कांयच पळयना आनी असल्या कारभाराच्या विरुद्ध लोक आपणाचो आवाज वाडयनात. पूण देवाच्या उतराच्या विरुद्ध मात जायते जाण आपणाचें उलोवणें वाडयतात. म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, तुमी अशें करूंक नाकात. देवाच्या विरुद्ध जर आमी जाले तर आमकां आनीक खंयच आसरो आसचो ना. आमकां सुटका दिणारो कोण आसचो ना. तर देवाच्या प्रमाणीकपणाचेर आमी विस्वास दवरूंक जाय. आमी मनशाक आनी देवाक एक करूंक शकना. तो सोर पदवेदार देव जावन आसा आनी आमी तर एका ल्हान किड्या सारकी जावन आसात. तो खंयच्याय वेळार आमचो जीव घेवंक शकता. आमच्या मदल्या कोणाक तरी इतलें धाडस आसा की तूं कितें करता आनी कित्याक करता म्हूण. जर आमी देवाक कसलोय प्रस्न घालीत तर तें आमचें पिशेपण अशें जावंक शकता. आमी ताचे मुखार खालतीकायेन आनी ल्हानविकायेन येवचें पडटलें, कारण आमी तर ताच्या हातांतली एक ल्हान वस्त जावन आसा. तो रोसनार आनी आमी ताजी खाशा पोरजां जावन आसा. तो जें कितें बरें दिसता तेंच आपणाच्या पोरजेच्या जिवितांत करीत आसा. कारण आमी हो संवसार आनी राजवट खंयच्याय वेळार सोडूंक शकता आनी दुसऱ्या संवसारांत तुमी वचूंक शकतात. त्या पासत तुमचे कायदे तुमी तयार करूंक शकतात आनी ते तुमकांच लागून करूंक येता. पूण जो पर्यंत आमी ह्या ताज्या संवसारांत रावतात तो पर्यंत आमी ताज्या कायद्या प्रमाणे रावंक जाय. आमी जे कितें कायदे करतात ते आमच्या पासत जावन आसा, पूण देवान केल्ले कायदे हे ताजे पोरजे पासत जावन आसा. आमी देवाच्या कायद्या प्रमाणे आयज चलूंक जाय. मोगाळ भाव भयणांनो, जरी आयज तूं कायदो करता तर तो तुज्या पासत, पूण तुवें देवा पासत कायदो करूंक ना, पूण देवान तुज्या पासत कायदो केल्लो आसा. आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक जाय. देव आमकां शांती समाधान दिता. देवाच्या मुखार कोणूच उबो रावंक शकना. पातके मनशाक तर त्या सुवातेचेर सुवातूच ना. देवाची येवजण आनी मनशाची येवजण हातूंत खूब बदल आसा. देवान ताच्या ह्या येवजणेक म्हटलें की मोजेस, हांव तुका तें दाखयतलों, पूण हांव तुका त्या सुवातेचेर वचूंक दिवचो ना, कारण तूं मोजेस जावन आसा. आतां मोजेस खूब व्हड आनी म्हत्वाचो मनीस जावन आसलो. ह्या अरण्यांतल्यान तो इस्रायलाक वाट दाखयणारो जावन आसलो. देव म्हणटा, ज्या कोणाचेर हांव दया व काकूत करतां ताचेर हांव काकूत करतलोच. हांव तुज्या पासत हें करतलों, कारण तूं मोजेस आसा देखून. आमी म्हणजेच हांव आनी तूं कोण आसा देवाच्या मुखार? मोगाळ भाव भयणांनो, तुमकां खबर आसा देवान म्हाका कित्याक सारवाल केलो? म्हजें तारण कित्याक जालें? ह्याच पासत की देवाच्या नदरेन हांव कोण तरी आसा देखून. इतलेंच न्हय तर तो देव आसा देखून, आनी त्याच पासत तो म्हाका ताच्या मुखार खालती करता.
म्हाका तो ल्हान करता. ताच्या उतरा प्रमाणे तो म्हाका चलोंक आदार दिता. खरेंच पोरण्या कोरांत जर आमी पळयलें तर आमकां असलीं कितलींशींच उदाहरणां पळोवंक मेळटा. देवान जोण एकल्याक वेंचून काडलो ताचे मोहिमे पासत. आनी मनशान देवाक जो मान आमी दिवंक जाय तो दिवंकूच जाय. कारण मनीस आयज आसा फाल्यां ना, पूण देव सदांकाल तोच जावन आसा. तो केदींच बदलो ना. देव आयज आमचेर कृपा करता कारण तो देव जावन आसा देखून. यहोवा देव म्हणटा की ताणें फारोवाक उपेगान हाडलो, पूण तुमी म्हणटले की तो विचून काडलेलो नासलो. हें खरें जावन आसा, पूण ताच्या जिविताचेर थोडो वेळ येवजून पळयात. जेन्ना इस्रायल पोरचेक इजिप्तांतल्यान भायर सरून वचूंक जाय आसलें तेन्ना फारोवाचें मन देव घोट करता आनी फारो लोकांक वचूंक दिना. तर हें देवाचे येवजणेन घडोवन आयलोलें आसलें. म्हणजेच देवान ह्या सुवातेर फारोवाक उपेगान हाडलेलो आसलो. जो निर्णय देवान घेतलो तो फारोवान घेतलो आनी ताणें देवाचे येवजणेन निर्णय घेतलो. पूण आयज तुमी तुमचेच धनी जाल्ले आसात. तुमी तुमच्या खुशेप्रमाणे करतात आनी उपरांत तुमच्या जिवितांत दूख येवंक पावता. तेन्ना देवाची खुशी तुमी सोदूंक पळयतात. पूण वेळ मात त्या सुवातेचेर उणो आसता. त्याच पासत आमची सगळीं कामां आमी देवाचे खुशेप्रमाणेच करूंक जाय. जर देवान फारोवाचें मन घोट केल्लें तर तो ताचे भितर चूक कित्याक सोदता? तो देवाची खुशी पूर्ण करतालो देखून. खरें पळयल्यार देवान जशें इस्रायल पोरचेक सांगलें तशें तो करूंक शकलो. ह्या सुवातेर पावलू कुमाराचें उदाहरण दाखलो करता. देव कुमार जावन आसा आनी आमी माती जावन आसात. देवान मनशाक मातये पासून तयार केल्लो आसा. ह्या पृथ्वीवेल्या दुल्ला पासून मनीस तयार जाल्लो आसा. स्तोत्र बरोवपी आपणाच्या 103व्या स्तोत्रांत आनी 14व्या वळीन अशें म्हणटा, हांव फकत माती जावन आसा. मोगळा भावडांनो, कांय वेळा आमी ही गजाल विसरून वेतात की आमी देवाच्या हातांतलें आयदन आसा म्हणून. उत्पत्तीचो 18वो आविसर आनी 27वी वळ अशें आमकां सांगता. म्हणजेच ह्या सुवातेर आब्राम म्हणटा, पळयात, हांव फकत धूल आनी गोबर जावन आसा आनी दोनया देवा कडेन उलोवचें धाडस हांव करतां. ह्या सुवातेर आब्रामान आपूण कोण आसा हें वळखून घेतलेलें आसलें. रोमकारांक चीट 9वा आविसर आनी 21वी वळ. मनीस ज्या मातये पासून तयार जाल्लो आसा त्याच मातये कडेन तो परत वेतलो. पावलून हेंच समजून घेतलेलें आसलें की देव मनशा भितर सगळें करूंक शकता, पूण ताका हें दाखोळ करता की देव खूब सोंसणीकायेन वागत आसा. जर देवान मनशाची आपणाच्या रागान न्हीद केल्ली तर कोणूच मनीस आयज देवाच्या मुखार उबो रावचो नासलो. सगळे जाण लासून काबार जातले आसले. पूण तो आपणाची व्हड सोंसणीकाय ह्या सुवातेचेर परगट करता. पयली पेद्रोची चीट 2रो आविसर 9वी आनी 10वी वळ. पूण तुमी तर विचून काडलेले वंशज, याज्ञीक, पवित्र राष्ट्र, देवाचे स्वताचे लोक अशे जावन आसात. ताणें तुमकां काळोखांतले काडून उजवाडान हाडल्यात. तर ताजे गुपीत आमी उगडापें करूंक जाय. तुमकां दया मेळूंक नासली तर आतां दया मेळलेली आसा. खरेंच मोगाळ भाव भयणांनो,
आयज आमकां दोया मेवता फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताचे वरवीं. जर देवान आमची काकूत करूंक नासली तर आमी केदींच संवसारांत शांतीन रावूंक शकचे नासले. देवान इस्रायलाचे संबंदी जें बाकीत केल्लें आसलें तें पूर्ण जाल्या शिवाय रावचें ना. जरी तें समुद्राच्या रेवेच्या कोणा इतलें नासलें तरी तांकां थारण फावो जाल्लें आसलें. आयजाच्या 10व्या आविस्वरांत 22 आनी 23 वळीन अशें बरयल्लें आसा, कारण ए इस्रायला, तुजे लोक समुद्राच्या रेवे इतले जरी आसले तरी तांचो नाश जावचो ना, तर सुटका तांकां फावो जातली. व्हड संकश्ट येवचें आसा आनी ह्या संकश्टांतल्यान तांचो सांबाळ जातलो. आयज संवसारांत 150 लक्ष जुदेव लोक आसात, पूण पवित्र पुस्तक सांगता 1,44,000 जुदेव साल्वार जातले. पूण हो आंकडो दल्ल्या सारकें जावचें ना, तर सगळ्या जुदेवांक थारण फावो जातलें ही म्हजी खात्री जावन आसा, कारण देवाची ते विचून काडलेली पोरजां जावन आसा. पूण आयज आमकांय व्हड भाग फावो जाल्लें आसा. आमी विदेशी आसून सुद्दां देवान आमचो मोग केलो. देवान आमकां सुटका दिवच्या पसत आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. देवाच्या काकुते वरवीं आयज आमी ह्या संवसारांत जियेतात आनी देवान आमच्या पसत आपणाच्या पुताक सोमिरपिलो. तर आमी देवाचे कितले उपकार आठोवंक जाय तें पळयात. रोमकारांक चीट 9 आविस्वर आनी 31 वळीन अशें बरयल्लें आसा, इस्रायल पोरजां सुमूर्तीच्या फाटीक लागली, कारण तांकां नितीवंतपण फावो जावचें. मोजेसाच्या सुमूर्ती वरवीं जुदेवांनी नितीवंतपण जोडूंक पळयलें, पूण तांचे कडेन तें जावंक ना. आयज संवसारांत शुभ वर्तमान गाजोवंक बऱ्योच अडचण्यो लागतात. आयच्या सोबेच्या वडिलांक दुसऱ्याचें कांयच पडोवन वचूंक ना. तांकां दिसता आपलें थारण जालें तें पुरो. आयज गरज आसा ती हीच, दुनिया जेजूच्या नांवाची. संवसाराच्या सगल्या वाटांनी आसलेल्या लोकांक आयज शुभ वर्तमान कळूंकूच जाय. हें शुभ वर्तमानाचें काम देवान तुज्या आनी म्हज्या हातांत दिल्लें आसा. ह्या संवसारांत कोण वेतलो? जाका देवाचें उतर खबर ना तांकां देवाचें उतर कोण सांगतलो? मोगा भावडांनो, आयज देवाचें उतर आमकां शिकूंक मेवता. तें फकत देवाचे काकुतेक लागून, देवाचे दयेक लागून, देवाचे येवजणेक लागून. आमचें अर्दें मायज जिवीत बेश्टेंच गेलें, देवाक वळखनासतना गेलें. संवसाराच्या पातकान तें बुडोवन गेलें. कोणेनूच आमकां सोत आनी जिवी वाड दाखोवंक ना. सगलें आमचें जिवीत पातकान बुडोवनूच आसलें. पूण देवाच्या वेळा प्रमाणें आनी देवान धाडलेले मनीस आपले ह्या संवसारांत, तांचे वरवीं आयज तुका आनी म्हाका सोत कळून आयलें. ह्या सोता उद्देशी आयज आमी स्वतंत्र जाल्यात, ना तर इफेर्ण आमची वाट पळयताले. मोगाळ भावडांनो, खरेंच देवाचो मोग कितलो व्हड तो पळयात. आमकां फावो नासलो, कारण आमचें जिवीत तसलें नासलें. पवित्र देवाचें नांव आमच्या तोंडांतल्यान घेवंक आमी उपकार नासले. आयज जर आमी खऱ्या आनी जिवंत देवाचे भुरगे आसात तर फकत देवाचीच काकूत. आमच्या बऱ्या कामां वरवीं आमकां हें जिवीत मेळूंक ना, पूण देवाचे काकुतेक लागून, दयेक लागून आयज आमी जिवंत देवाचे भुरगे जाल्ले आसात. तर मोगाळ बाबडांनो, खरेंच आयज जरी तुजें थारण जावंक ना, जरी तूं पातकान जियेता, आयजूच तुज्या पातकाचें दूख धर. देव तुका आदार दितलो.
तुका सगले तरेच्या आशिर्वादान तो बुरतलो. देवाचो आशिर्वाद सदांच तुज्या सांगात आसतलो. तर मोगाळ भाव भयणानो, वेळ पावलेलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. पूण आयज तुजी कसली मागणी आसात आनी कसली येवजण आसा, आयजूच चीट बरय आनी म्हाका कळय. हांव तुज्या पासत मागणें करूंक पळयतां. तर ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.